देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक जेसू क्रिस्त आमकां सर्गींच्या राजा विशांत परत सांगता. वय एका शेतांत बरें बी वंपुरलें, पूण दुस्मान राती न्हिदल्या वेळार आयलो आनी नेर वंपून गेलो. आनी तवळ थंयसर पालवी पुट्टसतना नेरी दिश्टीक पडलो. पूण येजमान्यान थंयसर सांगलें, आतां नेर बुड्डी नाका, बुड्डिल्यार थंयसर बरें पालवी थंयसर नास जातीत. पूण सांगाता वाडून दीत, पूण लुवणे वेळार हांव पळयता म्हणटा. आनी लुवणे वेळार नेर पयले एकठांय करा, पेंड्यो बांदा आनी उज्या घाला म्हणटा. आनी गोव म्हज्या तुप्यांत भरा म्हणटा. आज आमी सक्कड देवाची परजा म्हणून आमी सांगता, देवाची भुरगीं म्हणून आमी सांगता, नीज जावन नेर दुस्मानान वंपून जाला. आमी सक्कड पातकी जावन आसा भाव भयणींनो ह्या संवसारांत, पूण कोणाच्या काळजांत जेजू क्रिस्त मास जाला, जेजू क्रिस्ताक सोडवणदार म्हणून कोणें मानला, तो मात्र जिवंत देवाचो पूत जावन आसा. जिवंत देवाच्या पुताक मात्र थंयसर पालवी फुटोवंक जाता आनी गोव तुप्यांत तो भरता. आमी सक्कड पळयत आसतना, आमची मागणी पळयत आसतना, आमचे सक्कड पळयत आसतना नेर आनी थंयसर बरें पालवी एक कसल्याक दिसतात. वाडटा आसतना आमकां कळीत जायना खंयचें गोव, खंयच्या गोवाचें कण, खंयचें नेर जावन आसा म्हणून आमकां पळयतना कळना. पूण लुवणे वेळार वय अंतीम काळ लागीं पावला भाव भयणीनो, लुवण आसा. यमकोंडांनी सर्गाची गजाल जावन आसा. आनी जर तर आमी नेर जाल्या जाल्यार दुस्मानाचें काम तें जावन आसा. वय आमच्या काळजांत संवसार भरला जाल्यार खंडीत आमी नेर जावन आसा भाव भयणीनो. आमच्या काळजांत, आमच्या आत्म्यांत नवो जीव आमी सोडूना जाल्यार, पवित्र आत्म्यांत आमी जल्मना जाल्यार खंडीत आमी नेर जावन आसा. पूण आमकां अवकाश आसा की खंडीत आमकां अवकाश आसा. देवाच्या दैवीक उतरांत हांव जल्मूंक आमकां अवकाश आसा. ताची ती शुभ वार्ता आमी आयकत आसतना आमकां जल्मूंक एक अवकाश आसा आनी आमकां तुप्यान भरचें एक थंयसर अवकाश देवान फावो केला. वय अंत्य लागीं पावला. तुज्या मरणाची ती घडी केदाळ येता तुका गुर्तू ना, पूण तवळ पर्यंत तूं राखून रावशी जाल्यार त्या वेळार तुका पश्चाताप भोगून देवाक थंयसर जोडूंक जायना. बगर आतांच मन बदली, तूं शुभ वार्ता आयक, भावार्थ दवर आनी नव्यान जल्मात आसतना तूं थंयसर बरें फळ दिवंक तूं सकताय आनी ताच्या तुप्यांत तुका भरता. नाजाल्यार कितें नेर थंयसर एकठांय करून उज्याक घालतात. वय यमकोंडाची गत ह्या संवसारान मात्र न्हय, त्या थंयसर ते संवसार आखेर जाल्या उपरांत ती गत आमची जाता म्हणून आज आमकां जागृतकाय दिता, आमकां जागोवण दिता. कित्याक देवाचें उतर जिवंत जावन आसा. तर आमी आत्मीक रितीन न्हिदल्यारय खंडीत जावन नेर आमच्या भितर ओंपोवंक साध्य आसा. वय आत्मीक रितीन जायते फावटी आमी संवसाराच्या संगतींनी बुडून संवसार आमी केदाळा आमी घेतावंक खंडीत नव्यान जल्माल्लीं थंयसर सुकून वयचें थंयसर साध्यता आसा. थंयसर नेर जर तर आमच्या भितर आयला जाल्यार खंडीत तो नेर आमी हुमटून काडूंक जाय. कशें तें साध्य? देवाच्या उतरा वरवीं मात्र साध्य. जेजू क्रिस्ता वरवीं मात्र साध्य. पवित्र आत्म्याच्या एकवटा वरवीं मात्र तें साध्य. आज आमी सगळ्यांक सर्गींच्या राजाचीं भुरगीं जायचे. सर्गींचें राज जो कोण जेजू क्रिस्ताक घेतला ताचें तें सर्गींचें राज आसा. आमेन.